दिव्यांग व्यक्तींक सगळ्यांकून चड पेन्शन दिवपी गोंय हे देशांत एक नंबरावेलें राज्य. पर्पल फेस्टिवल दर वर्सा गोंयांत आयोजन करपाची तयारी, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे विधान. कर्नाटकांत चलपी म्हादयच्या उदकाच्या बेकायदेशीर डायव्हर्जनाच्या कामाचेर स्थगिती हाडपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयांत वतले, गोंय सरकार ॲडव्होकेट जनरल देविदास पांगमान दिली म्हायती. म्हादय विशीं आपयली मडगांव नगरपालिकेच्या बसकेंत भाजप आनी गोवा फॉरवर्डाच्या नगरसेवकांचे जाले तोंडाक तोंड. गोंयच्या पर्यटनाक लागपी 90% वस्तू आजुनूय करच्यो पडटात आयात, गोंयांत स्वयंपूर्ण जावपाची आसा गरज. गोंयच्या आर्थिक स्थितीचेर मुख्यमंत्र्यान काडची श्वेतपत्रिका, गोवा फॉरवर्डाची मागणी.